आता आम्ही हे घराच्या हातीन झाडांचं वाटप जातले तेन्ना तुम्ही झाडांचो बरो करून उपयोग करून घरा कडेन लावन एक झाड माक नाम अशें म्हणटात म्हणून ते एक झाड तुम्ही रोवन तेजी कुयदाद करून व्हड करून एक पर्यावरणाक तेजो एक आदार जातलो अशें हांव मनांतल्यान इच्छा व्यक्त करता आनी सगळ्यांक तुमचें वेलकम करता तशेंच सराक एक पुष्पगुच्छ दिवन तेंचें वेलकम करता. असले म्हणून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. आज सगळे सांगे वाठारान आमी घरातील झाडे वाटप केलं. हो एक सण आमी एव्हरी इयर साजरो करतात आणि हे होमस्टेड गार्डना अंडर ही झाडां दिली वयतात आणि एकच ह्या झाड वाटपाचे फाटल्यान उद्देश आहा की आमी झाड लावन हे पर्यावरणाक आमी एक नियंत्रण दवरून करपा जाय. तशेंच प्रत्येक फॅमिलीन एक झाड ह्या सिजनाक एक आपल्या घर सभोवतणी लावचे आणि त्याचे पुजा करून त्याचे फळ पावन करून घेवचे अशें ह्या उद्देशान ही झाडां दितात. तर झाडां आतां ही व्हरता आसतना तुमी थोड्योश्यो काळजी घेवपाक जाय की झाडां आतां तेन्ना तुमी पयला सकाळी आमी हांगा दवरून गेले तर अनलोडिंग लोडिंग हे झाडांचे चालूच आसले त्या कारणान ही झाडां थोडी डॅमेज जाले आसपाक शकता. तर ती झाडां व्हरता आसतना दाण्या धरनासतना पॉली बॅगां धरून उखलून व्हरपाचें. ती थोडी आंब्याची कलमां ती जड आसा जाल्यार सुद्दां तुमी ते पॉली बॅगां धरून व्हरात. तशेंच व्हरतकीर एक 2 दीस ती इस्टॅब्लीश जावपाक एक सायडीन सावळे घरा सभोवतणी दवरात. घराच्या सावळी आसा त्यो दवरात डायरेक्ट पावसाक दवरनाकात नाकात ज्या कारणान तेजे रूट्स मुळां परत जीव घेवपाक जाय. तेज नंतर ती झाड रोयता आसतना आंब्याची बाकीची सगळीं झाडां जी आसा ती वता रोवपाची सारकी झाड आसा ओपन स्पेसार रोवपाक जाय. सावळेक रोवपाक जायना. तशेंच अशी काळजी घेवपाक की झाडां ज्या जाग्यार उदक भरता त्या जाग्यार झाडां रोवप न्ही. उदक भरलें जाल्यार झाड वाडपाना आनी तें मरतलें. तर उदक ज्या जाग्यार भरना त्या जाग्यार आनी उदक भरता बी जाल्यार तुमी मातशी माती वयर काडून खड्डो मारून तेजेर वयर रोवपाचें. कवाच्या भितर जर सामकें जर तुमी उदक भरला जाल्यार शेतां भितर रोयले जाल्यार ही जावच ना. ज्या जाग्यार रोयता त्या जाग्यार मातशी माती वयर काडून तेजेर रोवपाक शकता. मागीर रोयता आसतना 2 बाय 2 चे खड्डे मारपाचे. खड्डे मारून तितून इल्लेशे सारें घालपाक जाता, शेणखत घालपाक जाता, निमके घालपाक जाता जाल्यार थोडेशे मीठ घालपाक जाता ज्या कारणान तेजेर मुयो या किटक या कसलोच जीव आसा त्या लागपाना त्या झाडाक. मागीर हे मिक्स करून ते मदीं रोवपाचें. आतां झाड रोयले नंतर एक काळजी घेवपाक जाय की एव्हरी एक 8 दिसांनी 15 दिसांनी तुमी त्या झाडाक वचोन मेळपाक जाय. कित्याक ते एक कलम केलो आसा एक युनियन आसता त्या कलमा सकयल्यान ती ग्रोथ येता फुटवे येतात आनी ते फुटवे बरे दिसता पळोवपाक. म्हागे बापूय सुद्दां जेन्ना पळय आमी घरा कडेन रोयताले तेन्ना ते मारनाका म्हणटा म्हाका कट करनाका म्हणटा कित्याक ते झाड दिसपाक बरें दिसता सामकें बरें टवटवीत येता. पूण ते जे सकयल्यान जे फुटवे येता ते सदांच काडपा आसता कित्याक ते जर आमी वयर जावपाक दिले जाल्यार फाल्यां ती आतां ते हापूस जावपाच्या जाग्यार तुमकां ते घोट मेळटले. सो ते झाड ते काळजी घेवपाक जाय. ते जे सायडीच्यान जे फुटवे येता ते काडपाक जाय. तशेंच मागीर थोडे झाड आनी वाडले नंतर मागीर झाडाक कोमऱ्यो येतात. कोमऱ्यो आतां कलमाची हें आसता की तेका जेन्ना कोमऱ्यो येता तेन्ना 4-5 अशे ब्रांचीस येतात. तेन्ना ते 4-5 ब्रांचीस आसता तेन्ना तेजे मातसो आतां ही कोमरी जाली ना ह्या कोमरी आतां न्यू जेन्ना पळय येतले तेन्ना हांगा 4-5 अशे ब्रांचीस येतले. ते आनी आंब्याच्या कलमा स्पेशली येतात तेन्ना ते जे खांदे आसा पळय ते काडपा जाय. बरे खांदे दवरपा जाय. 1 ते 2 खांदे दवरपाचे तेजे आनी व्हरता आसतना अशें दवरून व्हरपाचे ना की हांगा धरून. आनी हे जे आसा ते जॉयंट आसा ग्राफ्ट आसा आनी हांगच्यान ते खुबशे फुटवे येतले. ते फुटवे काडपा जाय. आनीक एक वर्स जाले नंतर तुमी मागीर सारें दिवपा जाता. आनी जर तर तुमी हे कॅर घेवन जर तर रोयले जाल्यार हे डेफिनेटली तुमकां फ्रूट दितले. तुमच्या भुरग्यांक फ्रूट खावपाक मेळटले त्या भोवतणी आनी पर्यावरणाची बी निगा राखतले. तर हें सांगून हांव म्हाजी 2
आयज सगळे 8 प्रोग्राम आमकां टायमींग मातसो आमचो हाल्लो, कारण प्रत्येक गांवांत गेले नंतर हांव उठून येवपाक शकना. जायत्यो ग्रामस्थांच्यो समस्या असतात तांकां आयकुचें पडटा आनी कांय वेळार आमी जेन्ना 200 लोक ह्या वांटप आसता तेन्ना हांव जर सोडून गेलो जाल्यार ते कवत्याचे नाल्ल एकट्याच्या हातांत उरता आनी शेणी एकट्याच्या हातांत उरता आनी ते घेवन धांवतात. कलम आसा तें मोडटा. अशें जावपा जायना म्हणून शिस्तीत डिस्ट्रिब्युशन करता तें हांव उबो रावलो जर जायत शिस्तीन जाता, ना जाल्यार ते उडी घालून म्हाका जाय तें कलम काडपाच्या प्रयत्ना भितर चाल कर्मां माडवून वयता. सो हाजे खातीर मातसो उशीर जालो दिलगिरी व्यक्त करता. हांव मागता सरपंचा कडेन जर एखादे वेळ कांय झाडां कोण येवन गेल्ले रजिस्ट्रेशन केलें जाल्यार ती तांकां दवरात आनी तांकां इन्फॉर्म करात. झाडां कसली आसतलीं आमचे कडेन माडाचे म्हणजे आसा कवते आसात, आमचे कडेन लिंबिणीची झाडां आसात, आमचे कडेन चिकवाची झाडां आसात, आमचे कडेन मँगो कलमां आसात, आमचे कडेन लिंबिणीची झाडां आसात, सुपारेची झाडां आनीक म्हाका दिसता मिरयेची झाडां. जरी झाडां बारीक दिसलीं जाल्यार पसून तांकां एक हें आसा, आमची उडी पडटा कित्याक गारप दी ना माडाचे दी. आतां लिंबीण पसून एक लिंबीण न्ही, म्हज्या घरा कडेन एक लिंबीण आसा, म्हाका वर्सभर लिंबू मेळटात. घरा कडेन 4 माड आसात पूण ते 4य माड केन्ना लागता ते कळना म्हाका. आमी माड मोठे आपुलकेन लायतात, लावपाचेच पूण लिंबीण पसून किंवा म्हज्या घरा कडले चिकवाचे झाड भरभरून वता. ही झाडां इम्पॉर्टंट आसात. मिरवेल आसा ती सुंदर रित्या आमगेल्या दारान भितर ती वेटाळ घेता तेंय बरें दिसता. हांवें काल एक आंध्र प्रदेशांतल्यान एक 10 दीस जाले गाय हाडल्या. गायी अश्यो 2 फुटाच्यो सुंदर गायी पळोवपाक इतल्यो बऱ्यो दिसतात आनी तांकां एक अध्यात्मीक खूब बरें हें येता कळ्ळें न्ही. म्हाका आमगे भाटीचो सरपंच तो गायकार तो म्हणपाक ह्यो गाय तुवें 5 लाखां भितर कित्याक हाडल्या, कितली दूद दिता तर त्यो. आमणे सदांच उठून दुदाचो हिशोब नासता. थोड्योश्यो गोश्टी आसा आमकां भावनीक आनी आमकां कितल्या अध्यात्मीक तातूंतल्यान प्राप्ती कितली जाता ह्या खातीर त्यो हाडप आसा. आमी हें रोप लायता तें पसून ते फळ कितली दितले ताचे परस आमी त्या झाडाचेर आमी आमच्या कुटुंबाच्या सदस्या प्रमाणे कितें वालो हें करतले तें चड आसा. म्हणजे दारान आसपी लिंबीण सदांच उठोन हांव जर फुड्यान गेलो जर जाय जाल्यार तो सुगंध आमकां दिसता. हांव जर इमोशनली भावनीक ताका अटॅचमेंट आसा जर जाय त्या पानाचो वास तुका येवपा लागता. तुका जर भावना ना जाल्यार तो येयना. म्हणूनच एखादे वेळ चिकवाचे झाड आसतले ते रातचे जेन्ना वारें येता तेन्ना सळसळटा तेन्ना जर तुवें ध्यान दिवन आयकलें जर जाय जाल्यार ती अध्यात्मीक शांती आसता. प्रत्येक जी हे गोश्ट आसा पळय न्ही तें सूख कशें घेवप तातूंतल्यान आपल्याक कितें बेनिफीट मेळटा हें तुवें तुजेर डिपेंडंट आसा. आमी फळां हें तो एक मार्ग आसताच, फळां येवपाक जाय हें करपाक जाय तें मोठें प्लांटेशन करता तेन्ना. आतां हें झाड लावपाचें आमी कित्याक लागून वेळ घेतात आतां हांगा येता आसतना फक्त झाड हाडपाक हे झाडाची किंमत किती आसतली बाजारात गेल्यार 50-100 रुपया ही झाडांय मेळटली बरोबर काय ना. म्हणून एक मायतभर खर्च करून 500 रुपया मगे दिसवड वगडावन कित्याक येवपा जाय, येवपा नाका. आमगे घर म्हणजे आतां माम आसा, मामाले 500 काजूची कलमां लायली आसतली हें केदें व्हडलें पूण तें तशें नासता. हांगा एकठांय आयले नंतर आमकां ही जागृती आसा, सेन्सिटायझेशन अवेअरनेस आसा, त्या पद्दती आसा आनी झाडा कडेन आमचे ऋणानुबंध कशे आसात आनी नरेंद्र मोदीन एक पेड माँ के नाम कित्याक केला आसा, आवयचो दर्जो कित्याक दिल्लो आसा. जशें आवयचे कुयदाद घेता तशें तुजें हें झाड आसा तें आवय प्रमाणे वाड, ताची लांबी रुंदी ताची वाड मोजत राव तेन्ना आमकां हें कळटा की आमी इमोशनली त्या झाडा कडेन कितें आसा. आमच्या पुर्वजांनी आमकां आमी जेन्ना शीम क्रॉस करता केन्नाय पळयलो तुमी शिमेचेर एक झाड आसता आनी त्या झाडा मुळा आमी कितें तरी दवरतात, ताळ दवरतात, पांय पडटा वतात. झाडाक आमी देव मानतात कारण झाडा पासून येवपी जे फायदे आसा पळय न्ही ते आमकां अगणित आसात. ही झाडां आतां अशी दिसली आसात. हांव आतां उलयता आसतना ऑक्सिजन घेता आनी कार्बन डायऑक्सायड सोडटा. हांव सोडलेलो कार्बन डायऑक्सायड तें झाड स्वताक पिता. अशुद्ध हवा जी पळय म्हज्या तोंडांतल्यान गेल्ली आसा, नाकांतल्यान गेल्ल्या तें झाड आपूण खाता आनी परत म्हाका ऑक्सिजन दिता. दुसरे श्वासाक म्हाका तें ऑक्सिजन दिता. हें आमकां कोणाक खबर ना की जी अशुद्ध हवा आसा कार्बन डायऑक्सायड आसा तें झाड पिता आनी परत ताजे आमकां ऑक्सिजन दिता. म्हणून झाडां ही अत्यंत गरजेची. आमी ऑक्सिजन घेयत रावले आनी कार्बन डायऑक्सायड सोडीत रावले
त्याच्या नंतर हांगा सगळं कार्बन डायऑक्साईड आसतलो झाड ना जाल्यार. सो हे फायदे घरा सायडीन आमी झाडां लावप हे आमचे फायदे आसात. आमी पळयतात की आयज जग हे पूर्णपणे विकास इतले जोरान जावपाक लागला आसा. आमचे विमानतळ आयले, आमचे रस्ते झाले, आमची वाहनां प्रत्येकाच्या घरा कडेन 4-5 जाली. एक स्कूटर जेन्ना आमी स्टार्ट मारता पळय न्ही, तो धुकोट येता, तो कितलो कार्बन ते सोडटा खबर आहा आमकां दिसभर पळय. पण आमी एक टॉवर घालता तेन्ना आंदोलन करता, कोण स्कूटर घेता तेन्ना आंदोलन केला. गांवांत भितर एक स्कूटर आसप आनी एक टॉवर आसप प्रदूषण तितकेंच जाता. पूण टॉवराचेर करता आमी, आमच्या स्वताच्या स्कूटरीचेर निर्बंध ना. एकेका घरा कडेन वाहनां इतकी जाल्ली आसात, कार्बन डायऑक्साईड इतकं जाल्लो आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्टरी आनी कारखाने येवपाक लागले, ताजो धुकोट आतां कुंकळे वचून पळयलें जर जायत सांजचो तो धुकोट वयता. ते खंय आमकां साल्वार करपा खातीर देवान एक व्हडलो वयलो लेयर दिल्लो आसा. आमच्या वयर मळबान भितर एक पड्डो आसा. तो पड्डो कितें, सुर्याची जी प्रखर किरणां आसा, जे कितें वायट जे वायू आसात ते वयले वयर उरपा खातीर आमकां एक पड्डो, ताका ओझोन लेयर म्हणटात. आतां हो ओझोन लेयर डिप्लेट जाता, कारण हांगा जे कारखान्यांतल्यान जे प्रदूषण जाता ते ताका बुराक मारता. आतां बुराक मारले नंतर सुर्याची किरणां पयलीं कशी येताली, आमी वतान पसून गेले जर जाय जाल्यार आमची कात काळी पडनासली. हांव आतां पयर एक दीस कितें तरी रोवपा खातीर गेलो आनी हांव बानयन घालून गेल्लो. ते पट्टे पळयले जर जायत हांगा धवे उरले आनी हांगा सगळे काळे जाले. आनी 4-5 दिसांनी हांवें जर अशें हात ओडले जर जायत जाल्यार ते सालपट वचपाक लागले, कात वचपाक लागली. आमी भुरगेपणां हें जायनासलें. कित्याक आतां जे प्रदूषण जाता आनी आतां तो ओझोन लेयर डिप्लेट जाला आनी एक ग्लोबल वॉर्मिंग जाला, त्याचे खातीर जाल्ले आसा. म्हणून आमी झाडां लायता तितके आमचे निसर्गाचे, पर्यावरणाचे, एटमॉस्फियराचे संवर्धन जाता, ताची राखण जाता. खंय तरी हें करचें पडटलें. आयज पळय आमी अपेक्षा करताले की मिरगाक पावस येतलो. पावस केन्ना सुरू जातालो, जुनाच्या 5 तारखेर, 6 तारखेर, 7 तारखेर. आज मायाच्या 15 तारखेच्यान घोघो पावस पडलो. रोयलेली पिकां काडपाक मेळना. कित्या खातीर, हो निसर्गाचो कोप आसा, निसर्गाचेर आमी अत्याचार केल्ले आसात. म्हणून नरेंद्र मोदी म्हणटा की एक पेड माँ के नाम. म्हणून तुम्ही सालवारकरात 140 कोटी लोकसंख्या असलेलो देश, 140 कोटी आमी झाडां लायली जर जाय जाल्यार आमच्या प्रत्येकाच्या हक्काचें एक झाड आसतलें. ह्या हातूंतल्यान इमोशनली आमकां ह्या झाडाची वाड करपाक जाय. म्हणून आमी आयज हे कितें सांगपा म्हणून आयिल्ले आसा. म्हणून चड वेळ घेना, परत एक फावटी हे फायदे आसा पळय न्ही ते आमकां सगळ्यांक सांगपाक जाय, भुरग्यांक सांगपाक जाय. झाडां मारपाक जायना. आतां हांव सकाळ फुडें पयलो कार्यक्रम जाल्लो तो मलकर्णे गांवां भितर एक युथाचो पंगड आयलो, एक क्लब आयलो आनी म्हणपाक लागले की तुवें ग्रावंड बी बरें केला, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केला, पूण तें एक झाड आसा तें आमकां त्रास करता. बाउंड्रीचेर झाड आसा तें, केन्ना केन्ना आमी मारलेले बॉल आसा ते झाडां आपटता, 6 आडवता. ते झाड कित्याक मारना? हांव म्हणलें झाड मारना रे, तो म्हणपाक इतले हजारांनी झाडां आसात, हे झाडाची किंमत कितें? हांव म्हणलें हें झाड आसा तें सिंबॉलीक आसा. हें झाड कित्याक दवरलें म्हणून तुवें प्रश्न केलो न्ही म्हाका. आयज तुका सांगता की हें झाड आसा पळय न्ही, हें झाड आमी मारप ना, हो संदेश आमी दितात. हें झाड मारप ना, हो संदेश आमी दिता म्हणून हें झाड दवरला. तें मारलें म्हणून व्हडलें कांय ना, पूण आमकां दिसपाक जाय की हें झाड कित्याक दिला, प्रश्न पडपाक जाय. हें झाडाक आमकां देवाचें स्वरूप आसा, हें देवाचें झाड म्हणून मानतात. म्हणून हें झाड मारप ना. म्हणून आमी जेन्ना सगळे 100, 200, 1000 लोक तेन्ना फुटबॉल टुर्नामेंटाक जातात, हें झाड कित्याक रे, तें देवाचें, झाडाक देव मानतात. कारण ही जी मेसेज आसा ती वचपाक जाय. म्हणूनच आयज हें सिंबॉलीक झाड. तुज्या घरा भितर कोणी विचारतले की बाबा ह्या झाडाचेर तूं हें झाड कित्याक लायला, तेन्ना आमकां हें सिंबॉलीक ते आपूण आवय भशेन ताची कुयदाद करता. चड वेळ घेना, परत एक फावटी मन काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. झाडां बरी ह्या निरोगी